नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत भारताच्या फुडाराची बुन्याद म्हणून भुरग्यांचो भोवमान करपी वीर बाल दीस ह्या देशभरांतल्या उत्सवांत वांटो घेतले. तशेंच ह्या निमतान ते मेळाव्यांक मार्गदर्शन करतले. साहिबजादे गुरू गोविंद सिंगांच्या पुतांच्या धैर्याक आनी न्याय खातीर केल्ल्या सोदाक श्रद्धांजली दिवपा खातीर 2022 वर्सा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 26 डिसेंबर वीर बाल दीस म्हणून मनयतले अशें जाहीर केल्लें. ह्या दिसा निमतान तरणाट्या मनांक पोसवण दिवप, सृजनशीलताय वाडोवप आनी विकसीत भारताच्या दृश्टिकोनान प्रेरणा दिवपी योगदान हांचेर भर दिला. ह्या निमतान प्रधानमंत्री सुपोषित ग्राम पंचायत अभियान सुरू करतले. पोषणा संबंधीत सेवांची अंमलबजावणी घटमूट करून आनी सक्रीय समुदाय सहभागाची खात्री करून पोषण परिणाम सुदारपाचो तांचो हेत आसा. गोंयच्या साबार वाठारा सयत नातालाची परब मुरगांव तालुक्यांतल्या विंगड वाठारांनी मध्यान रातीं मनयली. वास्को शारांतल्या सेंट अँड्रू ह्या मुखेल इगर्जेंत रातीं 12 वरांचेर दबाजीक मीस जालें. हजारांनी क्रिस्तांव भाव भयणी ह्या मिसान वांटेकार जाल्लीं. उपरांत एकामेकाक मिसाची परबी भेटयली. त्याच वेळार कांसावलेच्या सेंट थॉमस इगर्जेंत, कुठ्ठाळीच्या आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल इगर्जेंत तशेंच हेर इगर्जेंनी मिसा जालीं. आयज 26 डिसेंबराक वीर बाल दीस सरकारी तशेंच पक्ष पावण्यार पुराय गोंयभर मनयतले. वीर बाल दिसा निमतान गोंयभरांत प्रभात फेरी आयोजीत करतले अशी भारतीय जनता पक्षान सांगलां. भाजपाचे फुडारी दामू नायक आनी सर्वानंद भगत हांणी पणजेंत पत्रकार परिशदेंत घेवन ही कार्यावळ विशीं म्हायती दिली. हो वीर बाल दीस 2022 9 जानेवारीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जाहीर केल्लो. गुरू गोविंद सिंग हांचे पूत जोरावर सिंग आनी फतेह सिंग हांच्या ल्हान भुरग्यांक वीरगती प्राप्त जाल्ली तांचे यादीक लागून वीर कार्यावळ पुराय देशभर मनयतले. दिल्ली प्रगती मैदानार व्हडली कार्यावळ जातली. तातूंत प्रधानमंत्री संबोधीत करतले अशें सर्वानंद भगत हांणी सांगलें. डिसेंबर 1704 मुघल राजवटींत लोकांक इस्लाम धर्म कबूल करपा खातीर लोकांचेर अत्याचार करून तांकां मारताले. त्या वेळार सीख गुरू गोविंद सिंग हांणी शस्त्र हातांत घेवन झूज केलें आनी तांच्या 2 व्हडल्या पुतांक मरण आयलें आनी ल्हान भुरगीं जोरावर सिंग आनी फतेह सिंग हांकां अटक केली. तांणी धर्म बदलपाक न्हयकार दिल्ल्यान तांकां वण्टींत पुरले. तांचें बलिदान फुडले पिळगेक याद करून दिवपा खातीर दरेक मंडळाची प्रभात फेरी जातली अशें भगत हांणी सांगलें. सुमार 2 कोटी रुपया खर्चून करंजाळे उद्यानाच्या नूतनीकरणाच्या वावराचो पणजी महानगरपालिकेन प्रस्ताव दवरला. प्रस्तावीत खर्चान नवनिर्माणा खातीर 17 लाख रुपया, भौशीक शौचालय सुविधा आनी देखरेख प्रकल्पा खातीर 63 लाख रुपया आनी नव्या खेळपाच्या उपकरणा खातीर 36 लाख रुपया आस्पावीत आसात. पणजी महानगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यान महापौर रोहित मोन्सेरात हांचे वांगडा करंजाळ उद्यानाची पळोवणी केली. पळोवणे उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी संबंदीत अधिकाऱ्यांक खेळां मैदान, रस्तो, झाडां रोवप आनी दुरीग वण्टीची दुरुस्ती वावराचो अदमास खर्च कितलो येतलो तें पळोवचें अशें सांगलें. उपरांत खर्चाचो अदमास तयार करून मान्यताये खातीर दवरलो अशें महानगरपालिकेच्या सुत्रांनी सांगलें. प्रशासनान भौशीक शौचालयाची सुविधा आनी देखरेखीची वेवस्था उदरगत येवजणेंत आस्पावचो निर्णय घेतलो. अनाधिकृत बांदकाम मोडटना संबंदीत अधिकाऱ्यांनी आतां सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दिवप सक्तीचें आसा. हातूंत अनाधिकृत बांदकाम धारकांक 15 दिसांची नोटीस दिवन आनी सुनावणी घेवन निमाणो आदेश दिवचो अशें सांगलां. तेच बरोबर संबंदीत बांदकाम मोडटना व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करप सक्तीचें आसा. विशेश म्हणल्यार मोडिल्लें बांदकाम न्यायालयाच्या आदेशाक धरून नासत जाल्यार संबंदीत अधिकाऱ्यान तें स्वताच्या खर्चान परतून बांदून दिवचें पडटलें अशें परिपत्रकांत नमूद केलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.